मनोहर पर्रीकार खंय सत्तेत ट्रेसपासर की जो चीफ मिनिस्टर कदेलाचेर बसला, हांव सांगता की he is a trespasser on the chair and I have got sound reason to say he is a trespasser on the chair. कशे परिस्थितीक ताणें ओत घेतलो, मेजॉरिटी नासतना कशे आमदारांक ओडून घेतले आपले वटेन, स्वता जो पळय आर्किटेक्ट आशिल्लो हें गव्हर्मेंट करपाचो नितीन गडकरी, ताका पसून मना पटनाशिल्लें की I can form this government आनी तो तयारी नाशिल्लो अशें कळटा. पूण कितें जालें खबर ना, रातयांत कांय बदल जाले आनी एक ट्रेसपासर गोंयच्या खुर्चेचेर, चीफ मुख्यमंत्र्याच्या खुर्चेचेर बसलो. पणजेचे प्रश्न तडीक लावंक खंय पर्रीकार IAS ऑफिसरांक हाडपाक सोदता. पूण काल जो आयज जो स्टेटमेंट वाचलो मनोहर पर्रीकराचो की तो थोड्या IAS ऑफिसरांक सांगतलो की पणजेचे इशू स्टडी कर म्हणून, हो एकदम गंभीर इशू आसा. ज्या मुख्यमंत्री जो केंद्रीय मंत्री रावलो ह्या मतदारसंघाचें जेणी नेतृत्व केलें 23 वर्सां आनी 23 वर्सांनी तांकां सुचता की पणजेचे प्रश्न सोडोवपा खातीर हे ऑफिसर नेमपाक जाय. हातूंतल्यान मनोहर पर्रीकर हो कंप्लीट फेल जाल्लो आसा एज अ MLA आनी पणजेक जवळ जवळ 20 वर्सां ताणें फाटीं व्हेल्ली आसा. कारण 20 वर्सांनी तो जर आमदाराक 20 वर्सांनी तर खबर ना आपल्या मतदारसंघाच्यो गरजो कितें आसा त्यो, आपल्या मतदारसंघाचे इशूज कितें आसा ते, म्हाका दिसता ही तेगेली सगळ्यांत व्हडली फेलियर आसा. प्रुडंटा खातीर तुकाराम मराठे.